मडगांव पालिका मंडळान पावसाळी प्रतिसादा खातीर आपत्ती वेवस्थापन पंगड स्थापीत केल्यात. एक पंगड सकाळी 7 ते दनपार 2 मेरेन आनी दुसरो पंगड 2 ते रातचे 9 मेरेन काम करतले. त्या खातीर 2 हेल्पलायनी जाहीर केल्यात. पावसा पयलीं कामां प्रलंबीत दवरिल्लीं ना, सगळीं कामां पुराय जाल्यांत म्हूण अध्यक्ष दामोदर शिरोडकर उलयल्यात. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. पयलीं डिसिल्टींग ऑफ ड्रेस डिपार्टमेंटली केले फाटीं जवळ जवळ म्हज्या मोबायलान 500 300 400 फोटोग्राफ्स आसा. आमचे सगळे सुपरवायजर आमी एक एक कावन्सिलाक त्या 4 ते 5 दीस आमी गँग बी म्हणले 10 जाणांचे. ऑलमोस्ट सगळे वॉर्ड क्लियर जाले, फक्त म्हजो 21 22 आनी म्हजो चालू आसा. वॉर्ड नंबर 22 आनी वॉर्ड नंबर 10 पेंड उरला. हे 2 वॉर्ड फुल्ली म्हळ्यार काबार जाता. डिसिल्टींग ऑफ ड्रेन्स आनी बरें तुमी फोटो पळयल्यार कळटलें तुमकां. हांव प्रेस खबर तरी फोटो घालिना. तातूंत भितर कलेक्टरान डिजास्टर मॅनेजमेंट कितें केलां तें आमची टीम गेली, सीओ बिओ गेल्ले तातूंत आनी कितें म्हणून आमी एमर्जन्सी सर्वीस गेल्ली 3 वर्सां जी आमी केल्ली ती ओनूय केल्या. सो डिजास्टर मॅनेजमेंटच्या अंडर आमी गव्हर्मेंट लेबर सँक्शन करता, त्या लेबराची आमी ऑर्डर काडल्या. जवळ जवळ आमी 7 लेबराची ऑर्डर काडल्या. म्हणजे सकाळी 7 ते दनपारां 2 पर्यंत एक गँग आसतलें. सकाळी 7 ते कालच्यान सुरू जालें. सकाळी 7 ते सकयल जीप दवरल्या, जिपीक ड्रायव्हर दवरला, जिपीक सुपरवायजर दवरला. जिपी एक जीप दवरल्या पळय, ताचो ड्रायव्हर आसतलो पियादाद मिरांडा म्हणून आनी सुपरवायजर आसतो रामप्पा एक इलिगल वर्कर दवरला. ताचो नंबर आसा मोबायल 916838 3819. कळ्ळें न्ही? हो सकाळी 7 ते 2 पर्यंत 7 जाण वर्कर आसतले. ताजे बरोबर सगळे इक्विपमेंट दवरले आमी. बारीकशें झाड रस्त्यार पडलें तें कितें करपाचें, समज खंय कितें चोकअप जालें तें करपाचें, तांचे कडेन सगळे इक्विपमेंट जे जिपी भितर दवरल्यात. आनी हो सकाळी आमची ड्युटी आसली, सकाळी कालच्यान ऑर्डर काडली सकाळी 7 ते 2 पर्यंत. मागीर दुसरी गँग दवरला आमी, दुसरे 7 जाणांचे गँग दवरला दनपारां 2 ते रातचे 9 पर्यंत. तातूंत इन्चार्ज आसा आमचो सुपरवायजर संदीप खानापूरकर. ताजो नंबर जावन आसा 9860 99 7511. आनी ताजे बरोबर आमचो ड्रायव्हर दवरला राजेंद्र गांवस म्हणून, ऑफिशियल दवरला ड्रायव्हर राजेंद्र गांवस. आनी हे अशे दोन आमी एमर्जन्सी आतां 2 शिफ्टी दवरल्या, कित्याक दीसभर दीसभर एकच गेम आहा, तांकां फिजिकली बी आमी योग्य जायना, सर्विसूय मायट जाता तांकां मागीर. सो आमी सकाळी 7 ते दनपार 2 पर्यंत कंटिन्युअस हांगा वीथ सुपरवायजर वीथ तो मनीस गाडी आसतलो. केन्ना एमर्जन्सी कितें जाली तो वतलो. आनी रातचे लेट बी कितें रातचे जालें? 7 ते रातचे दनपारचे 2 ते रातचे 9 पर्यंत ना, रातचे मेन चड पावसा दिसांनी केन्नाय कितें जावपाक शकता. तशें ते रावतात, तशें कितें जावं शकतात. पूण हें आमी इतलें दवरलां एमर्जन्सी. सद्या एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार हें सगळें म्हणजे आनी टीम हे बरे भुरगे सगळे सगळे आमच्या मोरपिलाचे वेळी समाजाचे भुरगे, बरे भुरग्यांनी गेल्ली कितली वर्सां ते बरें काम करतात. आनी मेन म्हणल्यार सगळे शिकिल्ले भुरगे, तातूंत ग्रॅज्युएशन पळयात, ग्रॅज्युएशन पसून केल्ले भुरगे आसात. आनी ते आपूण वॉलेंटरी जावन कामाक येतात. म्हणजे तांकां एक उमेद आहा की अशें खंय कडेन कितें जालें जाल्यार हेल्प करपाची, कळ्ळें न्ही? थोडे लेबर आमी फायरात धाडले. अनसेफ बिल्डिंगे लागून बीन कितें प्रिकॉशन घेतलें? अनसेफ आतां हांवें पळयलां की थोडे डिक्लेअर केल्या म्हणून. आमकां सद्या अजून कांय आयलें ना कितें डिटेल, कितें म्हजे कडेन तरी कांय आयलें ना डिटेल कितें. सीओ कडेन हेजे कडेन कितें आसलें म्हाका खबर ना, पूण आयल्या थोडे आयले, आमी लिस्ट पयलीं क्लियर केली. आमचे कावन्सिलराच्या ग्रुपार हांव घालतां, प्लस सगळे जनतेकूय कळयता की एमर्जन्सी. आनी आमी इतलेंच रिक्वेस्ट केला की ना कितें कितें गटर गटर भरला उसपुपा आतां हें कामाक तांकां कोणें आपोवचें न्ही. So this is a emergency service. खंय समज खंय जंक्शन जालें, ब्लॉक जालें, जो बारीकशें समज झाड कितें पडलें, आमी ताका ट्री कटर मशीन दिलां, तें वयली कटिंगचें मशीन दिलां, सगळे पारे आसा तांकां, सगळे इक्विपमेंट दिले, गम बूट हें तें सगळें तांकां दिल्ले कडेन आहा, हेल्मेट बिल्मेट सगळें दिल्ले कडेन आसा, कळ्ळें न्ही?